there is no discrimination with opposition councillors, and all the Mormugaon municipality money is equally divided for development in all the 25 wards, Vasco MLA Krishna Daji Salkar said, while inaugurating development works of 15 lakh rupees in Ward 18. He also promised to take up work of underground cabling to avoid shock to residents where the live wires are hanging low. आज जे आम्ही चोपडेकरच्या वार्डान जे आमचे म्युनिसिपालिटीचे काम चालू आहे अराउंड 15 लाखाचे म्हाका बरें दिसता कित्याक हे सगळें म्हाज्या हेतून जालें म्हणून जेन्ना हांव चेअरमन जालो आनी इन द हिस्ट्री ऑफ म्युनिसिपालिटीचे पळयत जाल्यार इतली कामां खंयच्याच पयलीं जावंक नासलेलीं ती कामां ह्या टर्मान जालेलीं आहा ह्या म्हाज्या आतां हे दुसरो टर्म आसा चालू आहा त्या दुसऱ्या म्हयन्या भितर आमची एक 5 कोटीची आनीक कामां जावपाची आहा 25 वार्डान ही पयलीं जाय नासलेली खंय तरी कमी दाखोवन बाबा ह्या 5 कावन्सिलाक भायर मारप बाकीचें काम करप हें हांगा ना 25 कावन्सिलांची कामां आतां वॉर्ड नंबर 18 ह्या 18 वॉर्डान गटराचें पेवर्साचें काम स्टार्ट जालां 15 लाखाचें काम केलां आनी हांचो कावन्सिलर अमेय चोपडेकरान हे म्युनिसिपालिटी करून घेतलेलें म्हाका मुद्दम एक सांगन दिसता की हांवूय एक कावन्सिलर आशिल्लो 3 वर्सां हांवूय एक कावन्सिलर आशिल्लो आनी कावन्सिलर जेन्ना ऑपोजिशनान आसता कितें त्रास जाता हो म्हाका खबर आसा सो आमी जेन्ना इलेक्शन जिखून आयले आमी पयली गोश्ट केली म्हणटा ती पंचायत ऑपोजिशन म्हणटा तें आमी दवरुना ताज्या वॉर्डान कमी काम करप नाल्यार कितें करप आनी सगळ्यांच्या वॉर्डान 25 वॉर्ड आसा म्हणजे 25 वॉर्ड आसा आनी ते 25 वॉर्डान बरें काम जावचें हें आमकां दिसता आनी त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर नाल्यार आमचो UD मिनिस्टर विश्वेंद्र राणे बाकीचे सगळे मंत्री आमचो सरकार काम करता आसतना ऑपोजिशन आनी रुलींग केन्ना पळयना सगळ्यांचो सर्वांगीण विकास जावचो गोंयभरांत सगळ्या वाठारांनी विकास जावचो हें आमचें ध्येय आसा आनी त्या खातीर तुमी आज पळयलें जाल्यार 25 कावन्सिलर आसून एकूय कावन्सिलर तुमकां असो सांगपाना की आपल्या वॉर्डान काम जावना म्हणून नाल्यार आपल्या वॉर्डान खंय तरी आपल्याक फाटीं दवरलो कितें जालो प्रत्येक जाणांक आमी जितले सांगले कितले पयशे आसले तातूंत भितर इक्वली 25 वॉर्डांनी डिवायड करून सगळ्यांक दिवपाचें आमी ठरयलें आनी अशें करून आज वास्को भर नाल्यार मुरगांव नाल्यार दाबोले हे सगळ्या हातून इवन सपोज कोणी ऑपोजिशन आशिल्लो पसून पळयलो ताज्या पसून वॉर्डान आज भरपूर कामां जाल्ल्या 25-50 लाखाची कामां जाल्या त्या खातीर हांव ऑनरेबल CMाकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी पळयलें की आज वास्को शहरा भितर खुबशीं कामां आतांच आमी एक व्हडल्या रस्त्याचें काम इनॉग्रेट करून आयल्या अशें करून सगळ्या कडेन म्हणजे हांगा पसून ह्या साईनगरान म्हाका दिसता अंडरग्रावंड केबलिंग आतां इंजिनियर आपयल्या तांकां ताजें अंडरग्रावंड केबलिंगूय काम स्टार्ट जावपाक पळयता कित्याक हो वाठार असो आसा तुमी पळयलें जाल्यार घरा कडेन तेंकून वायरी वता आनी खंय अपघात जावचो न्ही खंय आमचो माणकुलो भुरगो नाल्यार ताका शॉक लागचो न्ही हाज्या खातीर आमी प्रायोरिटी म्हणजे हे जावं मंगूर जावं गांधीनगर जावं हे 2-3 एरियाज असो आसा ज्यो शॉक लागूंक शकता सो आमी थ्रू इलेक्ट्रिसिटी ह्यो एरियाजान पयलीं अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक सोदता